सुमार 2 सुमारांत आदीं डिसेंबराच्या 6 तारखेक आरपोरा हांगा बर्च बाय रोमियो लेन ह्या नायट क्लबान जें कितें घडलें तें गोंयच्या इतिहासांत पयलेच फावट घडलें. सुमार 25 जाण मेले, कांय ट्युरिस्ट, आनी हो विशय सबोर संवसारभर गाजलो. 25 जाण मरोन गेले, कांय जखमी जाले, पूण ताच्या सांगाताक मेले आनी जखमी जाल्या तांचे फॅमिलीक हें एक व्हडलें दूख. गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी स्थापन केली. हाचो रिपोर्ट घोडे फुडल्या सुमाराक मेळटलो. पूण हे पुराय घटनेन गोंयचें ट्युरिजम हाचेर भरपूर असर पडटलो. आमी goanews.com हाचो एडिटर संदेश प्रभुदेसाय हाचे लागीं उलयले. ही केस जी आशिल्ली ती केस खुबश्या जाणांनी चडश्या जाणांनी सांगली की ही फायर सेफ्टीची केस, फक्त सेफ्टी पुरती केस अशेच तरेन ताजी हायलायट केली. खरें पळोवपाक गेल्यार सेफ्टी इज जस्ट वन पॉयंट. ही केस जी आसा ती इट इज निदर अ केस ऑफ ओनली सेफ्टी फक्त, वा ती एक एक्सेप्शनल केस न्ही, वा ती एक आयसोलेटेड केसूय न्ही. इट इज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह केस. म्हणजे गोंयांत ज्यो इलिगॅलिटीज चलतात ताजें प्रतिनिधित्व करपी अशे तरेची ही केस. ताकाच लागून तर लुथरा ब्रदर्साचो आनी एक वागातोराचो जो नायट क्लब आशिल्लो ताका ते मोडून उडयलो, आनी एक कोणाचो आशिल्लो नायट क्लब ताका सील मारले, आनी आतां एक कोण फिल्माची हिरोईन आसा तिजे हॉटेल चलयता तेंय बी इलिगल म्हणून सांगलां. हाजे पयलीं बी अशा एका मिनिस्टर आशिल्ली तिच्या धुवेचें जें रेस्टॉरंट आशिल्लें तें कशें इलिगल तें दाखयिल्लें. असले तरेच्यो खुबश्यो गजाली जायत आसात. इट इज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह केस. आनी गोंय जें चल्लां तें बेजिकली इलिगॅलिटींतल्यान चल्लां. म्हणजे सॉल्ट पॅनाचेर मिठाच्या आगराचेर कन्स्ट्रक्शन कायद्यान जावपाकच शकना. पूण थंय उबे आशिल्ले सगळे लोक पळयताले, पंच सरपंच धरून आमदार धरून सगळे हातूंत भितर इन्वॉल्व आसात. अशी तरेची ही परिस्थिती आसा. आनी हें फकत एक आनी दोन न्हय. गोंय सरकाराच्या गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो एक रिपोर्ट आफ्टर कोविडाच्या उपरांत आयिल्लो, ताणें तातूंत भितर टेबलच दिल्लें 76% हॉटेल्स आर इल्लिगल म्हणून. ABCD ही जालीच. ताचे शिवाय 98% विलास आर इल्लिगल आनी 100% अपार्टमेंट्स आर इल्लिगल अशे तरेचे. आनी हांगा सद्याक दोनीचें कॉम्बिनेशन चलता. म्हणजे टुरिझम आनी कन्स्ट्रक्शन, इल्लिगल लँड कन्वर्शन आनी इल्लिगल हॉटेल्स हे चलोवपाचे, हे असले नायट क्लब चलोवपाचे, ह्यो सगळी इल्लिगॅलिटीज चल्ल्यात. आनी ओवरऑल 76% स्ट्रक्चर्स इल्लिगल आसा अशें गव्हर्मेंटाच्या हातूंत भितर सांगलां. सो तेन्ना ताजेर जर कितें जर करतले जायत जाल्यार तो उपाय खर मनान करचो पडटलो. कारण हातूंतल्यान कितें उक्ताडार आयलां इज दॅट जस्ट नायट क्लब वॉज ऑन, बट गोवाज इल्लिगल इकॉनॉमी इज ऑन फायर. Goa's illegal tourism is on fire, and the credibility of Goa's politicians right from Punch to Chief Minister, everybody is on fire. अशी तरेची परिस्थिती आसा. आनी हाजेर उपाय काडपा खातीर सरकार कितें करता? जस्ट दोळ्यांक उदक लावपा खातीर मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी ऑर्डर करता. जेन्ना सगळे ऑफिसर आनी तातूंतले सांगतात, हे पॉलिटिशियनांनी सांगलां, रुलींग पार्टीच्या पॉलिटिशियनांनी सांगलां की हातूंत मिनिस्टर आनी बाकीचे पसून इन्वॉल्ड आसा. तेन्ना तुमी मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी ऑर्डर करतात, ते तांच्या बॉसाचेर थंय इन्क्वायरी करतले. वॉट इज रिक्वायर्ड टुडे आनी सगळ्यांनी डिमांड करपाक जाय इज अ ज्युडिशियल इन्क्वायरी, न्यायालयीन चौकशी. आनी ती बी रिटायर्ड हायकोर्ट जज एक कॅलिबराचो. म्हणजे ते कॅलिबर कशें आसपा जाय, जशें अलाहाबाद हायकोर्ट इज द बिगेस्ट हायकोर्ट इन इंडिया, ताजो चीफ जस्टीस म्हणून रिटायर जाल्लो फेर्दिल रिबेरा सारको मनीस, जो पयलीं आमदार आशिल्लो, अशे तरेचो तत्वाचो मनीस, अशा मनशाक हाडून ही ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी ताजे सारक्या मनशाक घेवन गोंयच्या टुरिझमाचो रोड मॅप तयार जावपाक जाय. 2006 भितर 2006 वर्सा जेन्ना बाबूश मोन्सेरातान रिजनल प्लॅन 2011 हाडिल्लो आनी कंप्लीट गोंय कॉन्क्रीट करपाचें जाल्लें, तेन्ना गोंयकारांनी भायर सरून एक आंदोलन उबी केल्लें. तशे तरेच्या आंदोलनाची आज गरज आसा. आनी ताज्या नंतर चार्ल्स कुरैयाक अपॉइंट करून टास्क फोर्स करून जसो एक गोंयचो रिजनल प्लॅन 2021 एक आमकां रोड मॅप तयार करून दिल्लो, तसो टुरिझमा खातीर रोड मॅप तयार करपाची गरज आसा. सरकारान आतांच सादूर जावपाक जाय. नाजाल्यार आतां सद्याक अशें आसा की काल पर्यंत युनियन टेरिटरी आसतना आमची राजकीय दृश्ट्या पॉलिटिकली वी वेर रूल्ड बाय दिल्ली अँड नॉर्थ इंडिया.
आज अशी परिस्थिती जाल्या की वी आर इकॉनॉमिकली रूल्ड बाय दिल्ली एंड नॉर्थ इंडिया आणि आमच्या हातात कांयच उरचें ना. हे गोंय जर साल्वार करतले जाल्यार एक तर सरकाराक ही पावलां बेगोबेग उबारची पडटली, ज्युडिशियल इन्क्वायरी फॉलोड बाय अ रोड मॅप, ना जाल्यार लोकांक उठचें पडटलें.